कितल्या अपुरबायेचो वर्तो दीस देवान आमकां फोव केला. त्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. कीर्तन 30 आनी 3 वोळ 13 आनी 14 अशें म्हणटा. सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता, सगळे मनशाकुळ तो पळयता. संवसाराच्या सर्व निवासांचेर आपल्या सिंहासनार तावन तो दिश्ट घालता. सर्गार तावन आमचो सर्वेस्पर आपली दिश्ट आमचेर खंसयता आनी आमची दिश्ट ताचेशी उबारूंक आमकां उलो दिता. सर्वेस्पर देवाचें हें बरेंपण नियाळून ताचो आदार मागूंक आमी ह्या आराधनांत भाग घेवंक सांगाता जमल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, सर्वेस्पराचेर आमचो नदर आमी दवरया आनी ताका आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकान तावन A21 पान संको 30 नमो नमो जेजू क्रिस्ता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, हुंड्या रुपाली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेता तामकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, हुंड्या रुपाली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेता तामकां रक्षा. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देव पोवन लिपोवन तुवें हुंड्याचें रूप घेतलां. हुंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावताय. आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, हुंड्या रुपाली पोनाश्या. नमो नमो सोडवंदारा, सक्रामेता तामकां रक्षा. आले आलेलुया, आले आलेलुया, आले आलेलुया, आले आलेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. दर्गा तुका समया जेजू क्रिस्ता, इंद्र तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका समया, अगळाप तुका समया जेजू, महिमा तुका समया जेजू, आराधना तुका समया जेजू, महिमा तुका समया जेजू, दर्गा तुका समया जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया.
मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, या आराधनाच्या वेळार विशेष करून आमी मागया, आमचे काळीज आमचे मन उक्तें करया, उक्तें करून आमी मागया. कशें बर्तिमेव लोकां जमामध्ये बोब मारून जेजूक उलो मारी लागलो. जेजूची दिश्ट ताजेर पडटा म्हणसर दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हणून भो मारलो. जेजून ताजी नदर ताजेर घालता म्हणसर तो पाटी सरलो ना. आमच्या जिणयेंत आमी मागता आसतना, आमच्या जिणयेंत आमच्या सर्वेस्पर देवाचें आराधन करता आसतना आमी त्या रितीन केदाळा करता. आमच्या दनिया देवाक आमी उलो मारता, तो आमचो ताळो खंडीत आयकता. त्याच भशेन आमी उलो मारया. या आराधना वेळार आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवया. त्या भक्तीपणान आमी ताचें आराधन करया. आनी ह्या आराधनांत भाग घेता आसतना आमकां तो पळयतलो आनी आमकां पळयतीत आसा म्हणलो तो बाबार्थ बरवसो आमचे थंय दवरया. तुमकां कशें मागणें करी जाय म्हण बगता तशें तुमी करा. दिंबी घाली जे म्हण बगता तर दिंबी घाला. उबे रावन मागणें करी जाय म्हण बगता तर उबे रावा. आत उबारून मागणें करी जाय म्हण बगता तर आत उबारा. हे आमी सांगाता मेळोन मागया. ओ थोडोसो वेळ आमी मागण्यान आराधनान करसून आसतना आमचे काळिजाचे अथ्रेग, आमची मनाची बगणां, आमचे थंय आसली सर्व खंत बेजाराई हर एक आमी ताका समर्पण दिवया. तो आमकां राखता, सांबाळता, पोसता म्हणलो तो बरवसो आमचे थंय आसा. त्याच बरवशान, त्याच चिंतपानी, त्याच आशेन, त्याच संतोषान त्या जेजूक आमी उलो मारया. ताचे परी कोण्णी ना मोगाळ भाव भयणीनो. ताचे तसलो कोण्णी ना. ताचे तसलो मोग करचो कोण्णी ना. तो आमचो इतलो मोग करता की ताणें सांगलां, म्हजें नांव तुजें नांव ताज्या ताळवेचेर बरोवन आसा. आनी तो आमचो इतलो मोग करता की आमच्या हर एकल्याचें नांव ताका कळीत आसा. त्या रितीन तो आमचो मोग करता. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಈ ಕನ್ನಡ गीत आमी गायता आसतना ताजो मोग, ताजो संतोष, ताजे मैपास, ताजो आनंद आमच्या जिवितांत आमी पळोवन घेवया. आनी तोच आमकां त्या ह्या आराधना वेळार आमकां आमचो मोग करता. आमी मागले आमकां खंडीत जावन वदाक सोन दिता. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ. ಕನ್ನಡच्या ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು गीत E27 पान संको 78. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ.
ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟರು ಯಾರು ಇರದು. ಈ जगतेಲ್ಲ येसुवे तुका सोडल्यार मुझे म्हणले कोणूच ना. म्हज्या समया या संवसारांत कोणाकच कोण ना. तांकां देव आसा. निराश जायनाका, बेजार पावनाका. या आराधना वेळा जेजू लागीं उलोवंक प्रयत्न कर. काळीज तुजें उगड, ताचे लागीं उलोवंक प्रयत्न कर. ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಬೇರೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲಪ್ಪ ಯೇಸುವೆ. ನೀನು ನಂಬಿದ ಆತನೇ. ನೀನು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು. ಎಲ್ಲ प्रकारादा सगळ्या संगतींत तूं म्हाका म्हजो देव. हांवें तुजे थंय पातयेनी दवरल्या. म्हजो बरवसो तुजे थंय दवरला. देव आमचेर बरवसो उपजयशें करता. तो आपणाचो बसवण्यो खंडीत आमच्या जिवितांत जारी करता. ताणें बैसल्ले हर एक आमकां तो फावो करता. त्या बरवशान आमी मागया. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೇ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನು ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ. ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ. ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನೀ ಕೃಪಾಪೂರ್ಣನೇ, ಮನಮರುಗುವ ದೇವರು ನೀನು. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವ ಇಮ್ಮಾನುವೆಲ್ ದೇವರು ನೀನು. ಒಬ್ಬನೇ ಬಲಪಡಿಸುವ ದೇವರು ನೀನೇ. तुझी कृपा म्हाका पुरो. अरी एका दिसा म्हणल्या परी तुझ्या कृपेन म्हाका बरो. म्हज्या खंती वेळार, बेजाराय वेळार, उणेपण भोगल्या वेळार तुझी कृपा म्हाका फावो कर सम्या. हांव पयण करता आसतना, नवी नवी योजना म्हज्या मतीन येता आसतना, ह्या हातीन घेता आसतना, कुटुंबांत बरी कार्यां जायनातल्या वेळार तुझी कृपा म्हाका फावो कर सम्या. म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार, कुडींत पिडा आशिल्ल्या वेळार, ह्या पिडेंत म्हाका सांडून घाल्ल्या वेळार, कुटुंबांत खंत बेजाराय हाज्या वेळार, या त्या खंत बेजाराय सांडिल्ल्या वेळार, असमाधान, या असमाधानाची उतरां हर एक कडेन म्हाका आयकूंक मेळिल्ल्या वेळार तुझी कृपा म्हाका फावो कर सम्या. तुझी कृपा म्हाका गरज आसा सम्या. तीस तुझी कृपा म्हाका जाय. ओ कृपा पूर्णने, ಮನಮರಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನು ಇಮ್ಮಾನುವೆಲು, ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೃಪಾ ಮಾಡಿ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನಮರುಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೇ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನಮರುಗುವಾತನೇ,
ಮರುಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ ಕೃಪಾಪೂರ್ಣನೇ ಕೃಪಾಪೂರ್ಣನೇ ಓ ಕೃಪಾಪೂರ್ಣನೇ ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ Alleluia, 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 Alleluia. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. बघाचनो आमची ते सवा मागणी त्या सुमयाक आम्ही समर्पण देऊया. तुमच्या मध्ये खंयची प्रते सवा आसात अरी एक जेजूक समर्पण देऊया. तुमच्याकडे खंयची पुरा मागणी आसात विशेष तरान या सक्रामेंतान आसल्या जेजू लागीं आमी या वेळार मागोवंक वेता. आमच्या हर एक ते सवा खातीर मागणी करतले हांव. तुमच्या मध्ये कोणीतरी या दिसांनी तुमच्या कुटुंबात बरी कामां आरंभ करूंक आशेतात. घराक नवो जागो घेवंक तुम्ही आशेतात. या नवी नवी वाहनां घेवंक तुम्ही आशेतात. कसलेय तुमच्या कुटुंबात तुमच्या जिवितांत नवी नवी प्रोजेक्ट्स आसात, प्लॅन आसात, आरंभ करूंक तुम्ही राखतात. तर आता तुम्ही तुमचो हात त्या सुमया जेजू लागीं उबारा. तुमचे काळीज त्या सुमया जेजू मुखार उगडा. विशेष कारण आम्ही मागण्या करता आसतना तुमकां तो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां जाय आसले सगळे वदाकसून दिता म्हणलो तो बाबार्थांनी बरोबर स्वताचे थंय दवरा. तुमच्या कुटुंबांत जावची सर्व बरी आनी नवी कार्यां त्या स्वामी जेजूक आमी समर्पण देवया. जावंक पुरो काजराचें कार्य या दिसांनी आमच्या भुरग्यांक परतून नव्या क्लासींत वचोंक तो संतोष आसा. बरें शिकाप करूंक तो आराम करूंक करचो तो वेळ जावन आसा. त्या भुरग्यांक विशेष तरान आमी ह्या सक्रामेंतान आसल्या जेजू लागीं मागया. तांचें नवें शिकाप सुरू करता आसतना तोच सक्रामेंतान आसलो जेजू तांकां बोळ दिवन दी, मोतीक सखत दिवन दी. तांकां नवें नवें शिकोवंक आनी ते शिकोवन तांच्या जिवितांत तांणी बरो एक व्यक्ती जावन जियोंक तो जेजू तांकां बरी बोळ भलायकी दिवन दी म्हण मागया. नवें घर बांदूंक आशेतात, नवो जागो घेवंक आशेतात, पूण एक कोर्टींत केस आसा ती सॉल्व जायजे म्हणून तुमी जेजू लागीं मागतात. तुमची सर्व इरादे मागणी सोम्या थंय आमी समर्पण देवया. सांगता तुमचे कश्ट उणेपण सगळें तो समर्पण ताजे थंय समर्पण आमी मागया. त्याच जेजूची स्तुती करया. त्या जेजूक आमी अर्गां देवया. त्याच जेजूक आमी आमचे थंय आसले आमचे सर्व उरले ताका समर्पण देवया आनी म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू हांगासर आसल्या हर एकल्याचेर तुजो आशीर्वाद घाल. हर एकल्याचे मागणे तूं आयक. सोम्या ताणी आतां हातीन घेतले हर एक काम तूं ताचेर आशीर्वाद घाल. हर एका मागण्याचेर तुजी कृपा आसूं दी. हर एका मागण्याचेर तुजी कृपा आसूं दी जेजू. बऱ्या कार्याचेर आशीर्वाद घाल. तांच्या कारखान्याचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या हर एकल्या व्यक्तीचेर तुजो आशीर्वाद घाल. देव तुमचे लागीं उलयते आसा मुखार पावली न्हू जावं दी. तुमच्या हर एक भुरग्याचेर तांचे शिकाप तांचे बरे तरेन मागूंक हर एक तांकां मेळचो तरी करून जेजू
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तांचेर पडून दी अरे एकल्याचे मागणे तू ऐकूनच्या पर्यंत करता तो समजे तू क्रिस्त आमकां आतां वगळाप दिया स्तुती करा हालेलुया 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 मगच्यानो आज तुमच्या मध्ये कोण तरी विशेष तेसांव घेऊन आयल्यात स्पेशल इंटेन्शन घेऊन आयल्यात मागणे करूंक आशेतात ह्या आराधना वेळार भाग घेता आसतना तुमच्या मतींत तुमच्या काळजांत ते विनवणी घेऊन आयल्यात जेजूक आमी समर्पण दिवया हांगासर आमी जेजूकच पळोवया आनी ताका सांगया आज म्हज्या काळजांत आसले विशेष इंटेन्शन विनवणी तुजे कडेन हांव समर्पिता सोमया ते जारी जावचे म्हण खातीर आमी ताचे लागीं विशेष तरान मागणें करया तो आमकां आयकता आमचे मुखार तो आसा आमकां सगळ्यांक तो पळयते आसा मोगाळ भाव भयणीनो आमकांच आमी समर्पण दिवया सांगा आतां सांगा ताका आमच्या मतींत काळजांत आसलें सर्व विनवणी ताजे थंय आमी समर्पण दिवया आमच्या लागीं मागणें विचारता एक भाव ताची बायल सुनीता कॅन्सर पिडेत वळवळते आसा 11च्या स्थितीचेर आसा पण जेजूक ही पिडा गुण करूंक असाध्य न्ही खोडकारांक बोब मारून ताणें आपयल्ल्या वेळार तांची खोड ताणें नितळ केली बर्तेमेऊक दोळ्यांक दिस नातल्या वेळार बोब मारून ताणें आपयल्ल्या वेळार ताच्या दोळ्यांची दिस ताणें दिली अशें आमी वांजलांत पळयता सबार कडेन जेजू काळजांत तावन मनांत तावन बरोवसो दवरून पातयेनी दवरून आयिल्ल्यांक सगळ्यांक गुण करता ताचेर ताची दिश्ट घालता एल रॉय आमचे लागीं मागणें विचारता ताच्या शिकपाक बरें शिकप मेळच्या खातीर मरिना रिटा स्वीडन आमचे लागीं मागणें विचारतात तांची तेसावां सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू लागीं विचारतात जेराल्ड ताच्या काळजाचें ऑपरेशन जाल्लें आसा काळजाच्या पिडेंत कश्टोन अशें आसा तो आमच्या लागीं मागणें विचारता खालीद ताच्या जिवितांत ताच्या कामाक बरें प्रमोशन जाय म्हणून आमच्या लागीं मागणें विचारते आसा हांचे खातीर मागया तो आमकां खंडीत जावन आमी मागिल्लें सगळें वदाक सोन दिता म्हणलो बाबार्थांनी बरोवसो आमी ताचे लागीं दवरया आनी आमी ताका स्तुती करया मोगाळ भाव भयणीनो ह्या सर्व आमच्या भाव भयणीची इंटेन्शन्स तांची मागणी त्या समया जेजूक सक्रामेंतांत आमी समर्पण दिवया आनी म्हणया हालेलुया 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 जेजू तुजे मुखार ही सर्व मागणी आमी समर्पण दिता सर्व मागणी तुजे मुखार आतां आमी समर्पण दिता सर्वांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सर्वांचेर तुजो आशीर्वाद घाल समया जेजू क्रिस्ता सर्वांचेर तुजो आशीर्वाद घाल या वेळार तांणी मागिल्लें सगळें तांकां वदाक सुद्दी अरी एक मागणी तूं आयक सुमी तुज्या दिश्ट घाल हालेलुया म्हणटा आसतना आमी तुका हरगां दिता तुका वगळाप दिता तुजी स्तुती करता सर्व तुज्या मागण्यांनी पवित्र नांवान आयकचे वेळा बरी जावं दी अरी एकल्याक तुजी बेसावां आज मेळोवन दीत विशेष कृपा तांकां मेळोवन दीत विशेष बेसावां तांचेर मेळोवन दीत जावं दी सर्व तांची तेसावां तुमचेर तांचेर ताजो आशीर्वाद घाल सोमिया हालेलुया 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 आज विशेष करून जल्मा दिसाच्या बाबतीन आमच्या लागीं मागणे विचारतात आनी तांकां जल्मा दिसाचे रास रास आमी उल्हासी पाठयता जल्मा दिसान आचरण करता हेझल क्रिस्तीन रॉड्रिगस जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्घ दिता शामिन रॉड्रिगस दुबई तावन शैला लोबो बैंदोर तावन यूजिन क्वेलो पलिमार तावन विक्टर डिसोजा सुरतकल तावन मार्सेलिन लोबो सिद्धकट्टे तावन हांकां तांच्या जल्मा दिसाचे उल्हास पाठयता आसतना तांच्या जिवितांत
देव सदांच आशीर्वादाने भरून दे म्हणून आम्ही मागया. काजराच्या दिसाचो वार्षिक दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या लागीं मागण्या विचारतात. 53rd काजराचो दीस आचरण करच्या वक्ता मागण्या विचारता इग्नेशियस अँड प्रेसिल्ला कास्टेलिनो, तशेंच जेराल्ड अँड फ्लाविया लोबो. तुमच्या काजराच्या वार्षिक दिसाचो शुभाशय तुमकां आमी पठयता आनी देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमच्या काजरी बेसाचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर येवं दी म्हणून आमी विशेश तरान मागता. मेळिल्लो उपकाराक अर्गां दितात फेड्रीक आनी नॅन्सी डिसोजा, अलेक्स कार्डोजा आनी कुटुंब पुनातावन, जॉयसन मिलर कास्टेलिनो, सिल्विया शारोन जल्मा दिसाच्या बाबतीन देवाक अर्गां दिता. रायना सल्डाना देवाक अर्गां दिता. मेळ्ळ्या सर्व बेसांवां खातीर बेसांवां खातीर डायस कुटुंब देवाक अर्गां दिता. पयल्या कुंभाराच्या उगडासाक देवाक अर्गां दिता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस, सावियो फेर्नांडीस देवाक अर्गां दिता कारवार तावन. म्हणल्यार सर्व बेसांवां खातीर आनी देवाच्या प्रोटेक्शना खातीर देवाक अर्गां दिता विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता ऑलिविया डिसोजा जोकट्टे मियार तावन. तांकां मेळ्ळ्या उपकारांक देवाक अर्गां दितात आनी आमच्या लागीं मागणें विचारतात. स्पीडी रिकवरी फ्रॉम सर्जरी वेलोरिया क्लारा कोरेया, मारियो डिसोजा इस्रायलाची विजा रिन्यूवल जावंक तशेंच विजाची परमीट बऱ्या तरान तांकां मेळच्या खातीर. सूरज डायस हू इज करंटली परस्युईंग इंजिनियरींग स्टडीज करते आसा, ताका बरें तरी प्लेसमेंट मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. प्रेइंग फॉर अ सेफ जर्नी टू बँगलोर आशा टेरेन्स. रितेश बाबू हाका बऱ्या भलायकी मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. विना नोरोन्ना. सक्सेसफुल स्टडीज शायना डायस. डिवायन मसीक देवा अर्गां दिता फिलोमेना डिसोजा बँगलोर तावन. बरें काम मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. विल्मा बऱ्या भलायकी खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. जेसन दुबय तावन. इंटेंशन मास फॉर फिलोमेना फुटाडो किरेम. 9th डे ओल्ड ग्रँडसन ऑक्सिजना खातीर हॉस्पिटलांत आसा, ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. नॅन्सी नोरोन्ना बऱ्या भलायके खातीर मागणें विचारता. अनिता थावरो वडाला तावन. अंतरल्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागून आमी तांच्या खातीर मागया. डिपार्टेड सोल ऑफ लिना डिसोजा च्या कुटुंबान तावन सर्व तांच्या कुटुंबदारांक मागणें विचारता. लिना डिसोजा किन्नकोळी तावन. बर्थ रिमेम्बरन्स ऑफ गिल्बर्ट खोरेया. ऑल द सोल्स इन डिसोजा फॅमिली गोवा तावन. ऑल द सोल्स ऑफ रॉड्रिगस फॅमिली राया गोया तावन. सोल ऑफ जे पिंटो दुसऱ्या वर्साच्या उगडासाक मागणें मागोवंक इंटेंशन दिता. पिंटो कुटुंब तावन. सेबॅस्टियन पिंटो. So all the souls of Asha Terence च्या कुटुंबान तावन. soul of Pritish Pinto. soul of Danny Fernandez. soul of Frederick Victor Rodriguez Bachpe. for the departed soul of William Dias. soul of Jeevan Pereira. soul of Felix and Alexander Meneges Kinnigodi. soul of Francis Alex de Souza. all the souls in the purgatory Miss Dita Priscilla Peter
departed souls of De Silva, Kutmantown, Veronica Nidodi, soul of Birjoshi Joseph Katanjan, Kuwait Town, all the souls from Vincent Loban, Kutmantown, soul of Antoinette Joseph Katanjan, Kuwait Town. तांकां ससनाचो विशय मागता आसतना आमची मागणी इरादे त्या सोम्या जेजूच्या पांया तळा आमी समर्पण दिवन सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी दिमी मोडया. So it was a very great experience. Yes. Especially yesterday, which happened inner healing retreat. Yes. Actually, I am a person which I have struggled. I have many fears inside me. Could not speak in front of everyone. Yeah. Then there are lots of fears and struggles, Yes. and I usually don't open up. So I kept inside of me. There were some childhood hurts and all. So I don't used to open up to my parents also very much. So I used to kept inside. Yeah. Now it's been 26 years. Yes. So sometimes I'm being into depression and all. I don't used to speak to my parents. I will cry alone. And so this retreat is because of my mother. She used to watch Father Abraham's Konkani retreat. Yes. So she told me that you go once attend the retreat, you will find peace and healing. Praise And I God. was not much into Bible also or spirituality into. But my mother used to say, go read the Bible and Yes. speak to Jesus about your problems. Hallelujah. So I just used to speak through Jesus, that Jesus, please heal me. I'm not able to speak to my parents. I'm telling you about all my problems. So yesterday when he said that now inner healing retreat is going to start, now I was like, we need to close the eyes. And I have poor concentration. After closing the eyes, I'm not able to concentrate. So I thought like, no, मुझे तो नहीं होगा, इनर हीलिंग तो होगा ही नहीं मेरे से, क्योंकि आंख बंद करते ही मेरा कंसंट्रेशन चला जाता है. So I just said, Jesus, so when the time comes, you come. I invited Jesus that you come so that I can concentrate. So I don't know what happened. Suddenly I got into a very deep sleep. And Father was started preaching about that from your mother's womb, is there any hurt? Or if your mother or father is fighting. So it was like in a deep sleep I'm saying, no, yes, no, I was doing. And suddenly I started shouting like no one else. It was like, so 26 years what I have inside my heart, it just got out from my body. I shouted so much, and that Maureen ma'am helped me so much. She come and drink me and gave me the water to drink. From 26 years, it was like I was holding inside that pains and all, which I was not able to speak up to anyone. I hardly speak up. So this was the first time yesterday I felt that healing had made me. I just said, Jesus, you come, okay, because I will not be able to visualize when I close. And I'm very, I have some low confidence issues also. But now the God has given me this confidence that I am speaking here in front of you. Thank you, Lord Jesus Thank Christ. you, Jesus. Yeah. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify Jesus. Hallelujah. It was a very Hallelujah. lovely experience. Everyone was good here. Everyone used to come and meet me and my sister-in-law, Lisha. Yeah. Praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. गीत नंबर A25 A25. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दनिया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकू तुझी दाखय, जीवी तुझे लाभ, देवा आमच्या काकुळदारा.
मानून घेतावा मी सगळे सृष्टे संगीत तुमून सर्वे स्पर्धनी वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वरती कशी गाव तुझी कीर्ती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एक वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो एक कुटाम जाऊन या वेदी समोर आम्ही जमल्या मोगाळ भाऊ बहिणीनो आमच्या काळजान मनान चल्ली सर बगना या वेदी समोर आम्ही हाडया आमच्या कुटुंबान जावचे सर्व बरेपण आम्ही वेदी समोर हाडया देवा घर गांदिव्या आम्ही खंयच्याय रितीनी सुकोवन पडल्या आमच्या काळजान मनान खंयच्याय रितीचो काळोख आसा आमच्या कुटुंबांत खंयच्याय रितीचो काळोख आसा तरी सर्व आम्ही जेजूच्या वेदी समोर हाडया जेजू लागीं आमी बोगसाणें मागया आनी मिसाचें बलिदान भेटोवच्या पयलें आमकांच आमी आयतय करया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो पव्वड अपराध ह्या पसोत बगी हांव सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुजी मांडावळ केदीं सुखाना नसते ते सगळे आमचे तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा ते सगळे आमकां दी या आमी कलतेपणान मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना सा पेद्रोच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप भोव मोगाच्यानो सोम्याच्या दिसाक राखून रावा ताच्या येण्याक वेगळी तयार जाया त्या दिसा आकाश मंडळ उजान जळोवन कोसळटली आनी मूळ तत्वां दगण कोडोवन वेतेली तरी पूण ताच्या बसणेक सरी जावन पवित्रपण वस्ती करता त्या नव्या आकाशाक आनी नवे पृथ्वेक आमी मुखार पळोवन आसा देखून मोगाच्यानो ह्या गणितांक तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाची जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक हर प्रयत्न करा सोम्याची लांब सुस्तीकाय आमच्या बाचावेचो संदर्भ म्हणून लेखा मोगाच्यानो हे सक्कर तुमी पयलेंच जाणात देखून तुमच्या दृढपणांतावन तुमी पडना जावच्याक कायद्या विरोध चलतल्या त्या मनशांनी वांकडे वाटेक तुमकां परतीनाशें सत्राय घेया त्या शिवाय आमच्या सुम्याची आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जानवाय तुमच्या थंय सडा जाय ताका जावं महिमा आतां आनी सदांकाल देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक सरेश्वरा संततेच्या संततेक तुमचो आमचो आसरो
सर्वेस्परा संत तुझे संत संत जगत तेक तुम आमचो आसरो पर्वत दोंगर अस्तित्व घेवचे हादी पृथ्वी आनी तांतले देश तुवें रचचे आदी ससनातोन ससनाक पर्यान तुमचो आमचो देव श्लोक सर्वेस्परा संत तुझ्या संतेचे तुमचो आमचो आसरो मनशानो पाटी वसा अशें प्रमाण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय 1000 वर्सां तुज्या दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आमचो आसरो आमच्या जिणेची अवधी 70 वर्सां आनी बळी भलायकी आसल्यार 80 अंतली सडावत कश्टवावटीन भरलेली आनी फोकोळ ती सट्ट करनाकेर जातात आनी आमी उबोवन वेता श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संतेक तुमचो आमचो आसरो दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां भर अशें आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक दाखय आमकां तुज्या सेवकाक तुजी महत् कार्यां पळोवन दी आमची भुरगीं तुका तुजी खरी महिमा श्लोक सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आमचो आसरो उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगाडू अशें कसल्या भरवशाक तुमकां आपयल्यांत तें तुमकां कळीत जावं Alleluia, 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 Alleluia. खातीर म्हजे वोंटणी नितळ काळी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजूक ताच्या सुपुत्रांनी संपणून घाली जाय म्हणल्या उद्देशान थोडे फरिजेव आनी थोडे हेरोदीचे पक्षेदर ताचे सरशी आयले आनी म्हणाले मेस्त्री तूं एक सत्वादी म्हणून आमी जाणाव तूं कोणी मनशाची पर्वा करिनाय कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवंक तुका कळना बगार सता प्रमाणे देवाची वाट तूं शिकयताय सांग आमकां रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचें आमच्या कायद्याक सोमा की विरोध आमी तो फारीक करी जाय की करूंक नजो जेजू तांचो घात जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात एक नाणें हांगा हाडा हांव तें पळयतां तांणी ताका एक नाणें हाडून दिलें तवळ जेजून तांचे लागीं विचारलें कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी तांणी जाप दिली चक्रवर्तीची जेजू तांकां म्हणालो तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया देवाचें देवाक दिया इतलें आयकून ते सर्व ताचे विशांत अजाप पावले देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणीनो एखाद्या वेळा म्हाका कोणी या कोणाय थंय राग आसा मोसोर आसा जिद्द आसा आमी मस्त वेळ तांचे विशयींत चिंतून करशीत हांव कित्याक तांचे विशयीन आमी चिंतचें केवल तांकां बरें करी जाय म्हणून न्हय बगार तांकां कशें नश्ट करी जाय की म्हणून तांकां कशें विबाडी जाय की म्हणून तांकां कशें आमच्या वाटे वयलो पयस करी जाय म्हणून पूण आमी कितलो वेळ तांचे विशयींत
तांकां पाड करूंक तांकां वायट करूंक तांकां आमच्या वाटे वयलो काडूंक आमी प्रयत्न करता गी ताज्या की इल्लोसो वेळ आमी मोगान करसिता तर जाल्यार आमचें कुटुंब आमची समाज बारीक वर्त्या तरान जिवंक शकतली म्हणल्यार आमकां कळीत जाता. आमी आमच्याच जिवितांत एखाद्या वेळा म्हाका कोणायचोय मोग करूंक नाका, कोणायचे वयर राग आसा तर आमी कितले फावटी ताका नश्ट करचें आसा, ताजे विशयी गाळी दिवचे आसा, ताजे विशयी बरें उलोवचें ना. असल्या संगतींत बुडोवन आमी आमकांच पातकांचेर ह्या पातकांक वळोवंक जाता. आज आमी वाचल्ल्या वांजलांत पळयलें कशें फरिसेव आनी हेरोदेचे पक्षेदर जेजूक संपडोवन घालच्या इराद्यान ताचे लागीं सवाल विचारतात तिरवो दिवच्या विशांत. हर एक संगत आमकां देवान वदाक दिल्ली आमकां कळीत आसा, तरी पूण आमी ताचे लागीं ताका संपडोवन घालच्या इराद्यान आमी तिरवो कोणाक दी जाय म्हणलो तो इरादो जेजू लागीं ती मांडटात आनी फरिसेव आनी हेरोदी ताका धरच्या त्या इराद्यान ते सवाल विचारूंक मुखार वेतात. फरिसेवांची पातयेणी जावन आसली सर्वस्पर देव एकलोच आमचो धनी आनी हाचे शिवाय एर कोणी आमचे वयर अधिकार चलोवचो ना. तर तांकां हे सगळे रोमांगार खंयतावन आयले गी म्हणल्यार ते इराद्यान जेजू लागीं ते सवाल विचारतात. जेजू तांकां कितें सांगता, तुमी चक्रवर्तीक दिवचें आसा तें चक्रवर्तीक दिया, देवाक दिवचें आसा तें देवाक दिया. मनशापण आमी केदाळा पळयता, त्या मनशापणान आमी केदाळा लेखता, तें मनशापण आमकां दुसऱ्या मनशाची वळख घेवंक साध्य जाता. केदाळ आमच्या लागीं द्वेश, राग, मसोर, जिद्द आसा, त्याच रागान मसरान जिद्दान आमी कुस्तेल्या. बरेपण आमचे तावन केदींगच येवचें ना. असंच घडलें ह्या फरिसेवा आनी हेरोदी मदें. तांचे तावन केदाळे बरीं उतरां जेजून केल्ल्या कामाचेर येवंक नात, पूण ताका हर एक फावटी संपडावच्या त्या इराद्यान तांणी असलीं सवालां घालीं. आमच्या जिवितांत जेजूची देख घेवया. जेजून आमकां खंयच्याय रितीनी खंयच्याय खोटेपणांतले आमकां वयर हाडच्या खातीर ताणें कश्ट सोंसले. ह्या खंयच्याय कश्टांत आमी घाले ना. ताका सबार रितींच्या कश्टांनी घालूंक गेल्ले फरिसेव ताच्या उतरांनीच ते समजोवंक शकले. आज जेजूची उतरां आमकां धैर्य दिवंक जाय. ताका कश्टांत घालें तरी ताणें हेरांक सगळ्यांक बरें केलें. आमी कश्टांत आसतना संकश्टांत आसतना हेरांक बरें करूंक मुखार सरूंक तो जेजू आमकां वाट दाखयता. ती वाट घेवन आमी आमच्या भाव भयणींक बरें करूंक मुखार सरया. गीत नंबर C20 C20. आबा बाबा सर्गीच्या रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलू हुंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या अख्ख्या पुरुष सभेच्या आदाबा सभेस्पोर मानून घे. काकुळदारा बापा तुजेर पात येवन तुका भेटोवनी करच्याक ह्या वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सभे आसो. आमची काळजां उबारुया. तिसरस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वेशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवीदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो.
मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगटतांव तिर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Păvit, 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 dărbaranțo servesc por tu. Sărgani संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नवी येतात काजे उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म मी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जबान जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी ससनीक खरराचें हे रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. बावर तसो गट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो बुंडो खाता आनी हे कालसींतले पियेता तितले पोटीन तूं वैभवान येस आमी तुजे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवण्याची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण मी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक क्या प्रितमेचेर विस्तारलेलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बाप्पा पिटर पावल आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळोत कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें फरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण मी मागता. ओंकार मरिये देवाची माया सांगती भगवंत दंदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपुणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलें आमकां निवार दयेकून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान रेखतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपतकांतली सुटय
आणि सर्व आकांतांतले वाटाय तुझ्या रजवडची पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांप्रमाणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जी येता राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळ्या सण माया मोगसोन एक करतो जावन एकामेकाक शांती दियात शांती तुमचे सवय आसूं देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी समयांत तुजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगस सेवतले आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो आमेन. तुका सिमच्या काळीजे यात्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धनिया दादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या तुका देवा हांव उलो मारतां तूं म्हाका जाप दिताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरान मात्र न्हय बगार सतान आनी करण्यांनी तुजे थंय आमचो बोवार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गींच्या राजांत भितर सरोंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय या आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार మన గీత్ ఆమె దేవిగన బుక్ అంతాను గీత్ నంబర్ B87 B87 हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सोम्या तुका वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोदता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखा सोम्या तुजो आदार मागता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्परांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games,
team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.